काणकोण गालजीबाग ते तळपण मजगती बायपासार व्हड अपघात जालो। कर्नाटका सावन गोंयांत येवपी मालवाहू ट्रकान दुचाकी चालकाक धपको दिलो। मुखार कितल्याशाच जाणांक धपको दिवन जखमी केले। पुलीस ह्या प्रकरणात तपास करतात, जाल्यार हेरांक हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोणांतल्यान जेन्ना कारवार वचपाचें आसता त्या वेळाचेर आमकां आदल्या वेळाचेर पैंगीण साकून टर्न मारून वयचें पडटालें, पूण आतां सरकारान गालजीबाग आनी तळपण ह्या दोनूय न्हंयेचेर व्हडले ब्रिज बांदून आतां एक बरो व्हडलो हायवे म्हणजे बायपास तयार केला आनी ह्या बायपास रस्त्याक मनोहर पर्रीकर हें नांवूय दिलां। पूण सद्या हो आतां बायपास रस्तो जाल्ल्यान आनी 2 लेन जाल्ल्या कारणान बरेचशे जण हाडमुट्यो गाड्यो चलोवपाच्यो घटना काणकोणाक तरी सातत्यान घडत आसा। खास करून आयज कर्नाटका साकून ह्याच बायपासा वयल्यान एक व्हडली महाराष्ट्राची गाडी मालवाहू गाडी ती गोंयाच्या दिशेन येताली आनी त्या वेळाचेर ताज्या फुडेंच 2 टू व्हिलर आशिल्ले, एकटो कर्नाटकाचो आशिल्लो आनी एकटो गोंयकार आशिल्लो। आनी जेन्ना ही गाडी येताली त्या वेळाचेर सगळ्यान पयलीं ताणें एका बुलेटीक ठोकली आनीक बुलेटीक ठोकली उपरांत जो गाडी चलोवपी आशिल्लो तो स्लो आशिल्ल्या कारणान सायडीन उबो जालो आनी पूण ताजी बुलेट गाडी जवळ जवळ 25 ते 30 मिटर सुमार ताणें फरफटत मुखार वयली आनी ही मुखार व्हरता आसतना सायडीन एकटो धडेर बशिल्लो मनीस त्या मनशाकय अपघात जालो, जाल्यार ताज्या नंतर फुडें आनी एक दुचाकी आशिल्ली त्या दुचाकीक धडक दिली। अशा पद्दतीन हांगासर 2 दुचाकी आनी एक व्हडली गाडी असो 3 गाड्यांचो व्हडलो अपघात आयज हांगासर जाल्लो आसा। ह्या वेळाचेर दुचाकी चलोवपी एकट्या मनशाक तकलेक बरोसो मार लागला आनी ताका काणकोणच्या पुलिसांनी काणकोणच्या हॉस्पिटलांत पावयला आनी ताजे नंतर फुडले आतां ताजी तपासणी चालू आसात। जाल्यार जो कोण मालवाहू गाडी चलोवपी आशिल्लो तो अशा पद्दतीन रफ सिच्युएशनाक गाडी कित्याक चलोवपाक पावलो, ताजे फाटलें कारण कितें हें आजून मातशें पुलिसांक कळ्ळें ना। पूण सद्या ड्रायव्हराक पुलिसांनी आपल्या ताब्यात घेतला, जाल्यार तिनूय गाडयोय तांच्यांनी पुलीस स्टेशन आपल्या ताब्यात दवरलेले आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।